10 एप्रिला पयलीं लोकांक कदंबाच्या सवलतीचे पास मेळपाक सुरवात जातली. नित्याच्या तिकेटी परस फक्त 30% इतले तिकेटीचे पयशे भरून हो कदंबाचो म्हयन्याभराचो पास प्रवाशांक मेळटलो. अणजुण्या दर्यादेग राखणे वणत प्रकल्पाचो बुन्यादीचो फातर बसयल्या उपरांत उलयतना मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान ही गजाल उलोवन दाखयली. शिवोले वाठारांत जमनी पोंच्यान लायटीचे केबल घालपाचें कामूय पावसा उपरांत सुरू जावपाचें आसा. ह्यो गोष्टी सगळ्यो ह्या हातून आसा. हांगाचे सगळ्यो लायनी काडून खांबे बी आहा ते काडून अंडरग्रावंड एक एक करून अंडरग्रावंडूय चालू जातले. पण हे सगळे हांवें जे कितें बजेट दिला पळय ते एका वर्साचें बजेट न्हय. ते केन्ना तरी नोव्हेंबर डिसेंबरान जानेवारीन सुरू जातले आनी फुडले वर्सभर चलून हळूहळू करून एक एक एरिया अंडरग्रावंड केबलिंगाचेर वतली. 300 बशी घेवपाक पयशे दिल्या. आता 300 बशी दुसऱ्या दिसा येवच्यो ना, त्यो बांदच्यो पडटात. ते मे म्हयन्यान येवपाक सुरू जातल्यो. पण 10 तारखे पयलीं गॅरंटेड कदंबाचे पास मेळपाक सुरू जातले. कदंबाचे पास म्हणजे कितें, तूं म्हापशा जर रेग्युलर वता जाल्यार 30% पयशे 30 दिसांक. म्हापशाच्यान हांगा 10 रुपया वचपाक आसा, येवपाक 10 रुपया जाले, 20 रुपया जाले, 30 दिसांक जाले 600 रुपया. 180 रुपया दिलो जाल्यार तुमकां पास मेळटलो. तो पास चलोवपाक तुमकां इलेक्शनाचे कार्ड चलतलें बरोबर, नाजाल्यार पासपोर्ट चलतलो, ड्रायव्हिंग लायसन्स चलतलें, नाजाल्यार कदंबा तुमकां हे दितले आयडेंटिटी कार्ड. 10-15 रुपया 20 रुपया कितें भरून त्या आयडेंटिटी कार्डा बरोबर तो पास दवरपाचो. सांत आंद्रेचो आमदार विष्णू सुर्या वाघान बुधवारा कला अकादमीच्या अध्यक्षपदाचो ताबो घेतलो. त्या वेळार मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार आशिल्लो. कला अकादमीन सरकार ह्या मुखार व्यापारी प्रदर्शनां करपाक दिवचे ना, ते बदलाक अकादमीन भरपाय म्हूण ज्यादा अर्थीक आदार दितले म्हणपाचें पर्रीकारान उलोवन दाखयलें. कला अकॅडमीची एकूच अडचण आसा जी हांवें मेंबर सेक्रेटरी कडल्यान आमचे समजून घेतल्या, ती म्हणजे निधीची. तर मुख्यमंत्र्यांनी ह्या वर्सा अकादमीक वाडीव निधी दिला, पण तरी आसतना एक म्हजी मागणी आसा की जेन्ना हांव व्हायस चेअरमन आशिल्लो तेन्ना कला अकादमीच्या तेन्नाच्या सगळ्या स्पर्धांची रक्कम आमी डबल केल्ली. ती 1999 केल्ली, ती आज मेरेन तशेंच. बाकीची सगळी म्हारगाय वाडली, बाकीचे दर वाडले, पूण कलाकारांक बाबड्यांक बक्षिसाची रक्कम ही तितलीच मेळटा. 12 वर्सां जालीं, तातूंत एक पयशाची वाड जाल्ली ना. ताबडतोब ह्या वर्साच्यान आमकां सगळ्यांचो रिव्ह्यू घेवन ते बक्षिसाची रक्कम ही वाडोवपाची आसा. ते ओपनर ऑडिटोरियमाचो एक प्रॉब्लेम आसा की ते पावसांत वापरूंक मेळना. टील ऑक्टोबर आमकां ओपन एअर कशेंच वापरपाक मेळना आनी ते अर्दे वर्स सगळें वेस्ट वता. सो हाजेर उपाय म्हणून एक असो विचार आसा, तो मागीर कावन्सिला मुखार मांडून आनी सरकारा कडच्यान फंड घेवन आमी करतले की ताका एक डोम शेप्ड स्ट्रक्चर करप, फ्लेक्झिबल स्ट्रक्चर, की जे बंदूय करपाक मेळटलें, गरज आसा तेन्ना ओपनूय करपाक मेळटलें. ओपन हें मेळटलें, पावस आसता तेन्ना तें बंद दवरून तातूंत भितर सगळे प्रोग्राम हे करपाक मेळटले. इतलो ताचो लॉस जाता पळय, ती प्रदर्शनां हांगा भरोवपाची गरज ना. त्या प्रदर्शनां मुळे कला अकॅडमीक वायट नांव मेळटा आजूबाजूच्या परिसरांत. ते प्रदर्शनाक आयिल्ले लोक गाडयो खंयच्या खंय पार्क करता, ट्रॅफीक जॅम करता, खंय वचून मुततात, ताज्या मुळे अडचण निर्माण जातात. कला अकॅडमीन कलेचें करूं न्ही, तातूंत जितलो लॉस जाता पळय तांचो, तो सरकारान ऑलरेडी प्रोविजन दिल्या. वी वील पे दॅट लॉस, कॉम्पेन्सेट मोर दॅन दॅट. इनफॅक्ट कला अकॅडमीक आर्थीक दृश्ट्या म्हजें मत इतलें आहा की आर्थीक दृश्ट्या लिंकेज करूंक जायना. अर्थ जो येता पळय तो ताजो बाय प्रॉडक्ट आसूंक जाय. इट शूड नॉट बी मेन प्रॉडक्ट. हे पयशे मेळूंक जाय म्हणून ही एक्टिविटी कर, अशें करूं नये म्हजें मत. कला अकॅडमीन कले खातीर करचें आनी मागीर तातूंतल्यान डेफिनेटली थोडे पयशे येता. सीबीआय अटालाच्या आड कसलोच पुरावो मेळूंक ना म्हणपाचो दावो ताच्या वकिलान केला. जामीन मेळ्ळ्या उपरांत अटालाक सोमारा सड्यावेल्या सब जेलींतल्यान सोडलो तेन्ना ताचो वकील आनी अटाला प्रुडंटा कडेन उलयले. अटालाक सीबीआयक विचारल्या शिवाय गोंयच्यान भायर सरपाक मेळचो ना अशी अट आसा. आपूण निर्दोश सुट्टलो म्हणपाचो दावोय अटालान केला. Now I tell you something. I respect the law in India and I believe the justice, and today this is very happy day for me. I get my justice. Thank you to my lawyer Don, and thank you to Sopnin, and thank you to my sister and my family in Israel. Thank you very much. But you have not clarified whatever Everything, allegations. listen, no allegation about me. Everything full case. Nobody can do for me nothing. I never not at violent business drugs. I not have anything
connect to this story. No, but Thank how you very much. minister's son? This is everything bullshit. No minister's son and no son and everything bullshit. And I really, really tell you, the media make bullshit from nothing. Thank you very much. Why you think? How you think that this whole mess was created? Who must have planned? I don't know. I don't know. But this is all mess. Bullshit. Everything bullshit story. And I pray to God this court and Panjim can prove it very, very soon. Did you reveal anything to CBI or any other thing? No, thank you very much. CBI is also Open, not. open it. They have not collected any evidence as of against him. So that is the reason court is of the view that he is entitled for bail. But कपिल आता अटाला गोंयानूच रावतलो काय सध्या गोंयानूच न्ही. He cannot leave the state of Goa ओके सध्या without address- permission. गोंयचो एड्रेस बीन कितें तो ऑलरेडी He will accordingly inform the court. मुळगांवची फामाद अशी पेठेची जात्रा मंगळारा व्हडा दबाजान जाली. मयेच्या लोकांनी ह्या जात्रेंत फावो तसो वांटो घेवंक ना. ते खातीर मयेची माल्याची जात्रा हे फावट जातली काय ना ह्या विशीं दुबाव आसा. मुळगांव आनी मयेच्या जात्रेचो सामको लागींचो संबंद आसा. मुळगांवची पेट मया गांवांत हाडपा खातीर मयाचे म्हाजन चौगुले जे आसा हे चौगुले न गेल्ल्या कारणान शेवटी मुळगांवकारांक ही पेट मया गांवांत हाडून दवरची पडलेली आसा आनी ही सगळ्यान वायट आनी खेदजनक अशी घटना आसा. म्हाका दिसता मया गांवच्या इतिहासान ही अशी घटना पयलीच खेप घडलेली आसा. मुळगांवची देवी जी आसा ही देवी आमची मावशी आसा आनी हे मावशेक आमी मानान मया गांवांत हाडटात आनी तेज्या नंतर परत मानान आमी ती जी पाठवणी जी आसा ही पाठवणी करतात. पण आज परते जाल्लेले आसा. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.